सुगीच्या बाबा बोंदो तुका साश्टांगी पडून नोमान कोताव तुजो मोगोळको अर्गां दिताव तुजो सोद आयकून तयार आसाव तुजो मोगोळको अर्गां दिताव तुजो सोद आयकून तयार आसाव देवाच्या पुता बोंदोन तुका मारीच्या भुरग्याक आमच्या भावा तुजो मोगोळको उतर दिताव काळजांत तुजो पाटलाव करताव तुजो मोगोळको उतर दिताव काळजांत तुजो पाटलाव करताव बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. बांबळीनो ह्या आयच्या दिसा पासत देवाक अर्गां दिवया आनी आयच्या मिसांत वांटो घेतना हीं इंतेसांव आसात. एक इंतेसांव टावरू डायस ताचो बर्थडे तेजे पासत मागुया. दुसरें इंतेसांव शानन कुयेल्यो ताचोय जल्माचो दीस ताचेय पासत देवाक अर्गां दिवन मागुया. आनी तिसरें आर्गांचें योबन पेरेरा ताचोय बर्थडे ताचेय पासत देवाक अर्गां दिवया आनी मागुया. तशेंच मागूंक लायिल्लें आसा जॉयस गुदिन्यो हिचो बर्थडे. तांच्यान सगल्यांक पासत मागतना आनी जे कोण हॉस्पिटलांनी आसात दुयेंत आसात तांचेय पासत मागुया. आनी भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोदविदार देवाक आनी तुमकां बांबळिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच संकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाम भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वराद्या लागीं नंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोदविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थना. देवास जेजूची खबर परगटूंक बागेंत आंतोन मारियाक आनी ताका व्हडा मोगान आनी ससणिकायेन भरलय. आमी आमच्या भाव भयणीक जेजूशी ओडून हाडच्याक सगल्या काळजान वावरूंक ताचे विनवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी
तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिठी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमच्या मोदल्या जण एकल्याक एक केरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले. ताणें मनशांक देणी दिली, तर तो उंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रिथुमेचे खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक सगल्या स्वर्गा वयर चडलो तो दुसरो न्हय, बोगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक दोन दूख केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो. हे ताचे सेवे उद्देशी भोग सोंपून जावं आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताच्या ओळखीन एक जातेल्या आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सोपून मनीस आमी जावंक पावतले. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची ना आनी पोटकिऱ्या मनशांचे नाडबुदायेचे शिकोवण्याच्या वाऱ्यान हालची ना दवरची ना, पूण स्वता प्रमाणे आमी मोगान जियेतल्या. जो मस्तक त्या क्रिस्ताच्या सारकी येसो सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतल्या. ताचे वरवीं आखे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटोन दवरतात. आनी अशें एके सांदो आपल्या शेवटा प्रमाणे आपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची गोठाय वाडयता. ह्या पोरी आखी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतोरें. देवाची गोड उपकार. आमचो जबाब. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. अनेकदा म्हणुया. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगला आमचे पांय. जबाब. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकूच बावड्याचे अशें बांदून हाडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुलां चडून येतात, सर्वेस्पराची कुलां तीं. जबाब. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. तुई सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यांत मनसुब्याचो सदरो, दाविदाच्या गोरेणाचो सदरो. जबाब. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा, सोय, सोय, सर्वेस्परा, सोय, सोय. सर्वेस्पर म्हणटा, पातकाचें मरण म्हाका नाका. बोगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून
तो जेल्लो म्हाका जाय. Sois pora, soy, soy, sois pora, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. थोड्या गालिलियकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले ते बलिदानाचे रगत एक केले. ते विशीं तुवें आसल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपाळ दिवन ताणें म्हळें. अशें तांणी भोगचें पडलें देखून सगल्या हेरा गालिलियाकारां परस ह्या गालिलियाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता होय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशा जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. सिलोनाच्या गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेलीं ती जेरुसलेमांत रावतल्या हेरा सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता होय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशा जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही वपार सांगली. कोणेकल्यान आपल्या दाकाच्या मळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मळो वस्तितोल्याक म्हळें, पळय, आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच तें कातरून उडय. बेस्तीस कित्याक स्वाद आडायताय. पूण ताणें अशी जाप दिली. दोनया ताच्या मुडाक आळे काडून ताका हांव सारें घालिनसर हें वरोस तें आसूं दी. घोडेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां जायते भाशेची देणी देव दिता आनी ही सगळी पवित्र सोबा बांदून हाडूंक. थोड्यांक टू सम हीज गिफ्ट फॉर द एक देव देणी दिता फॉर द वर्क ऑफ सर्वीस टू बिल्ड द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. बांबडीनो आनी बांजेला तर एका झाडाची खबर आमी आयकल्या आनी ताणी येवपार सांगली कोण एकल्यान दाकांच्या मोळांत एक अंजिराचें झाड लायलेलें आनी तो वर्सां वर्स येतालो ताचें फळ पळोवंक व्हरोंक, पूण कांयच ताका मेळोंक ना. 3 वर्सां तो येयलो, कांयच ना. तर ताणें त्या थिंगा वावर करतल्याक सांगलें तें अंजिराचें झाड कातरून उडय. आनी दुसरें तो दोनी तर आसलो ताचें मन आसलें तें कित्याक बेश्टें स्पेस ब्लॉक करता, कांयच फोडान दिना. जाल्यार
ते कातरून दुसरें लायतलो आनी तो वावर कोत्तलो म्हणटा दुनिया आनीक एक वर्स दी आनी हांव ताका खेरीत सारें आनी सगळें घालता आनी ट्राय कोत्ता. भाव भयणीनो, देव तर आमकां सगल्यांक एक एक भाशेन देणी दिता आनी देणी आमी पवित्र सभे पासत समाजा पासत आमी घालूंक जाय. आनी आमी तर घालना जाल्यार आमकां तर खास्त आसा. आनी दोनयांचें चिंतप तें झाड कातरून उडय तो वावर कोत्तलो म्हणटा आनी एकूच वरस दी. भयणीनो, देव तर आमकां दिता. देव आमचे सगळें सोंसणिकायेचो कित्याक तो शासनाचो. आनी देव तर आमकां आनीक एक चान्स दिता, सेकेंड चान्स. जायते फावटी ही दुसरी संदी दिता आमचें जिवीत बदलूंक. भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी आसा सरभोंवती नदर मारल्यार आमचे गोंय आमची गोंयची आयडेंटिटी काबार करपाक मनीस फुडें सरल्यात. पयशांक लागोन जावं आपणेपणाक लागोन हें सगळें नाटक गोंयचें नांव गोंयकारांचें नांव नाटक करून फुडें सरल्यात. जावं मांडोवी रिवर गोंय येवपाचो आहा तो ताची वाट बदलून आमकां सुक्यार उडोवपाक उदकाक लागोन जावं आमचे नदीचे भोंवतणी आसले जागे सगळे पाड जातले. आनी झरीचें उदक येवपाचें आसलें सगड काटलांची मावली दोंगरांचें उदक गोंयांतल्यान मातशें कर्नाटकान भितर सरता आनी तें गोंयां परतून येता. कर्नाटकान ते बदलतात, वाट बदलून दुसऱ्या वाटेन व्हरपाक कोत्तात. आनी मागीर उदक येना, वयर इतलें उदक आहलें तें देंवतलें आनी मागीर देंवल्या उपरांत सरभोंवती मार लागतलो झाडांक माडांक आनी दुसरें दर्याचें हार उदक वयर सरतलें आनी सगळीं शेतां भाटां सगळीं काबार जातलीं. असले मनीस आमचे गोंयकारांचेर आड वावुरतात. गोवान आयडेंटिटी काबार करपाक जावं मिना देवान आमकां दिल्ली गिरेस्तकाय तेय चोड मीन काडून काबार करतात. गोंयचे मीन वतात पूण गोंय सरकाराक पयशे दिनात. सरकार योग्य आहा, ऑर्डर कमिशनान ऑर्डर दिले कितले क्रूट आमचे तिजोरींत येवपाक जाय म्हणून, पूण सरकार पदवीर आसले ते काडपाक हें करना पूण मिनेरांक हेल्प करपाक वावुरता. भाव भयणीनो, सरकार दिल्ली आसलो सगळे आमचे न्हंयो सरकाराच्यो करून आनी जावं सागर माला हो प्रोजेक्ट हाडून हे सगळे कोडसो व्हरपाचें तांची आयडिया. डबल ट्रॅकिंग कोडसो हाडपाक आनी गोंय भांगाराचें गोंय आसलें ग्रीन गोवा तें काडें गोंय करूंक वावुरतात. आसां आमी निशेध मारूंक जाय. आनीक हे पासत आमकां देवान एक सैक दिल्लो आसा आमचो ताळो उबारूंक आमी गोंयचे पासत झगडूंक आनी जावं हें सोबीत गोंय सांबाळूंक आमी वावरूंक जाय. आनी आमी वावुरना तर मागीर फुडली पिळगा आमी कितें केलां आमी कांयच करूना बरो काडूंक देवाचो आदार हे मिसान आमी मागुया. पेटूने वेळार गीत घेवया नंबर C21. C21.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मळणी आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्विस्पूत हो वेळा बाप्पा भाग्यंत आंतोनी मारिया क्लारेत हेच्या परबे दिसा आमी तुजीं भुरगीं तुका भेटयता हांव ती देणी तूं मोयपासान मानून घे आनी आमीच तुका मानता तसली भेटवणी जावच्याक खरे भोक्तीन तुजी सेवा करूंक आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परात बागता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवसूया. अयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्विदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजें आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासींच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देव तांचो दोळबार तुका मान भोवमान दितात, तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पूर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण संसंगोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात. ही म्हज्या रगताची कावस, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोट्टुया. Jesu melo, Jesu dziwo cala, Jesu nowianie dolo. Jesu melo, Jesu dziwo cala, Jesu nowianie dolo. बाप्पा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भोगटीपणी उगडास करता आनी हो शिविताचो उंडो आनी सडवणीची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाप्पाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पाक आनी सगळ्यांनी किवर गबराबोर ते कपरीती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणांचो बरवंस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाम भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन दरंदुता, बागयोन जुजे वास, बागयोंत अंतनी मारिये क्लारेट आनी सर्व काळी तुका मानवल्यां ते सगळ्या भोगतां बराबर सासणांच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदविदार बाप्पा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. देवान आमकां हे संवसारांत बरें करूंक जायते देण्यांनी भरल्यान. पवित्र स्वभाव अदीक घट करूंक जायतीं देणी आमकां दिल्यान. सो एक दिता आनी जावं आमच्या जिविता उद्देशीं दर एका दिसा उद्देशीं अदीक मोगाळ, अदीक बरें कोत्तेलीं, बरीं उतरां उलयतलीं, बक्षितलीं जावंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांन आदार मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक पदव्यान महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक परमणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय, राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. देवाचो वावर फुडें व्हरूंक वावुरतल्यांक आदार दितलो आमचो सर्वंडार जेजू क्रिस्त. ते ताच्या जेवणाक आपयल्यान ते सुभागी. सुम्या तुवें शब्द येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D12. D12.
प्रार्थूया. सर्गींच्या बाप्पा, खरो बाबार्थ परगटूंक बागेंतांतन मॅरिया क्लारेतान थांबून आसलेल्या कोश्टांक वावरांक आपलो जीव झरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बोळान आमकांय त्याच बाबार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे असो. सर्पोद्विदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. देवान दिल्लो सयेक वापरून देवाची देणी पवित्र सभे पासत घालूंक समाजा पासत घालूंक हो साथ ते जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. गीत घेवया नंबर F5.